प्रश्न उपस्थित जाला. आनी आमी अशें ठरयिल्लें की जे आसा आमगेलो मुद्दो वो आमगेलो एजेंडा जो आहा या स्टार्ट सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आज आमी मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल ट्रायब हांगा एकठांय जाल्यात. हांव एडवोकेट जॉन फर्नांडीस मिशनाचो अध्यक्ष. म्हजे उजवे सायडीक आसा बाब गोविंद शिरोडकर आमचो स्पोक्स पर्सन, बाब जोझफ, बाब जोकीम क्रूज, बाय जॉयसी डायस, बाब प्रवीण आनी बाब गांवस. तुमकां खबर आसतली मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनान खूब प्रयत्न केले उपरांत सरकारान 5 ऑगस्ट 2024 जे आमचें बील आशिल्लें तें पार्लमेंटाक टेबल केलें. तें म्हटल्यार द रिएडजस्टमेंट ऑफ रिप्रेझेंटेशन ऑफ शेड्यूल्ड ट्रायब्स इन असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा एक्ट 2025 इंट्रोड्यूस केलें 2024 आनी त्या दिसाकच पास करून मागीर 13 ऑगस्ट 2025 ह्या बिलाक आमच्या प्रेजिडेंटान एसेंट दिली. आतां बील पार्लमेंटाक टेबल केल्या उपरांत आतां सरकारान पास करपा खातीर हो एसेंट दिवपा खातीर 1 वर्स काडलें आनी नोटिफाय जाले उपरांत प्रेजिडेंटाक एसेंट मेळ्ळे उपरांत आज ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर ऑलमोस्ट 6 म्हयने कंप्लीट जाले. पूण सरकारान जे नोटिफिकेशना प्रमाणे जे कायद्या प्रमाणे जे कितें करपा जाय आशिल्लें तें आजुनूय केलें ना. जी ऑथॉरिटी आसा ताका पावर दिवपा जाय आशिल्लें काम करपाचें तें आजून केलें ना. सी सेक्शन 1 of the readjustment representation of scheduled tribe in assembly constituency of the state of Goa Act 2025 subsection 2 अशें म्हणटा, it shall come into force on such date as the central government may by notification in the official gazette appoint. आता 6 महिने जाल्या तरी आसतना सरकार जे कायद्याचें जें कंप्लीट करपा आशिल्लें करना म्हणटकीच अशें दिसून येता की आमच्या इश्यूआ बाबतींत आमकां रिजर्वेशनां दिवपा बाबतींत सरकार सिरियससो दिसना. आनीक अशें दिसून येता की आदिवासी लोकांक सरकार ग्रांटेड धरता. ते कितें करतले अशें एखादी सरकाराची समजूत जावं येता. तर मागता सरकारा कडेन की आमकां ग्रांटेड धरची न्ही. आमी न्ही रे कमी ही सरकारान मातशें लक्षांत धरचें. आनीक ज्या सरकाराक जी न्हीद येयल्या, ज्या सरकारान पेड खायले उपरांत कितले पाट पेड खायले सरकारान हे मुद्द्याचेर की आमी घालेच म्हणून जे पेड खावन ते झोपी गेल्यात मातशें जाग जावचें. आनीक सरकाराक जाग हाडपा खातीर कित्याक आदिवासीचे प्रश्न आसात तेन्ना सरकार सामको कुंकळा भाशेन न्हिदता. त्या सरकाराक ज्या कुंकळा भाशेन जो झोपी गेला त्या सरकाराक आमच्या मुद्द्या बाबतींत आमच्या इश्यूआ बाबतींत जागृताय करपा खातीर आमी 14 जानेवारीक 2026 10 वरांचेर आझाद मैदानाचेर आमी धरणां बसतले. तर आमच्या सगळ्या आदिवासी बांधवांताय आमी पॉलिटिकल डिफरन्स विसरया, आमचे आयडियोलॉजिकल डिफरन्स आसात ते विसरया. आनीक जो मुद्दो आसा आमकां 2027 जे रिजर्वेशन असेंब्लीक रिजर्वेशन जाय जो मुद्दो आसा तो मुद्दो यशस्वी करपा खातीर सरकाराक जो झोपी गेला ताका न्हीद हाडपा खातीर 14 जानेवारीक सगळ्यांनी आझाद मैदानाचेर व्हडा संख्येन हाजीर जावचें अशी आमची विनंती आसा. आतां खंयची रिजर्व जावपाची ती इलेक्शन कमिशन ठरयता. आनी एज पर द सेन्सस प्रिस्क्रायब इन द 2001 सेन्सस म्हणटकीच आमी अमकें जावपाक शकता तेजेर आमकां भाशण करपाक शकना. दिसांनी असेंब्ली चालू आहा. हय गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर हाडटलो कमी तरी सर्टनली आतां सरकार झोपी गेल्लो आसा. सरकाराक सामकें न्हिदेल्लो आमच्या इश्यूआ बाबतींत आनी आमकां खंय तरी आवाज काडल्यार कांयच पत्र पडना. असेंब्ली आसता द बेस्ट फोरम न्ही. येस आमी हो विशय आमकां जाय गरज आसा
की अशें हें जें आमी कितें करपाचें आसा प्रोसिजर आसा आमी हें करतले फुडली गजाल कळ्ळें न्ही करचेंच पडटलें आमकां पण बेज ऑन वॉट आतां आयज नाल्यार फाल्यां आमी असेंब्ली चालू आसतना हो तांकां प्रश्न विचारपाक जाय जे कासवाचे गतीन तुमचें काम चल्लेलें आसा तुमची हेजेर नजर आसा काय ना खरेंच तुमच्या मनान आसा आमकां दिवपाचें हो एक कडक जो प्रश्न आसा हो तांकां विचारपाक जाय आनी हे केन्ना विचारपाक जाय ही असेंब्ली चालू आसतना विचारपाक जाय ऑन एंड बेज ऑन देर स्टेटमेंट ते कितें रिप्लाय करता हेजेर बीजेपी गव्हर्मेंट आसूं तेंचो गव्हर्मेंट आसूं अथवा बीजेपी कळ्ळें न्ही पार्टी तेंची हेजे कडून आमी एक्सप्लेनेशन मागुया हे तुमचे गतीन आमचें काम जातलें काय म्हणून जर हे जर 27 जर तें इलेक्शन वचना जर डिसेंबरान जर जाता ते जाल्यार आनीक आमकां येयलो प्रेशर येता आमचेर ह्या म्हयन्याक नदरे काडून दिवचें पडटलें आनी बाबा आमचो कस्तांशिव बी सांगता आनी आमचो रवींद्र बी सांगता तो आसा तो आमी प्रोसिजर हें करतलेच अशें करून पूण पयलीं आदी हेंचेर प्रेशर हाडुया अशें म्हाजें म्हणणें आसा श्रोटर स्पोक्स पर्सन मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन जशें आतां आमच्या दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे हो जो मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो जो हें आसा आमचें हें जें आंदोलन जें आसलें की हे 2022 सुरू जालें मिशन एकूच आसलें जी आमची ही जी लेजिमेंट आमची जी मागणी जी आसा की विधानसभेत आमकां राजकीय आरक्षण मेळचें आमी मिशनान अथक परिश्रम घेतले डेलिगेशन आसा ती दिल्लीक वेली होम मिनिस्टरा कडेन वेली सगळ्या आमच्या असेंब्लीचेर आमी प्रेशर हाडलो सगळे आमचे जे हें आसा ओपोजिशन जे आसा तेंच्यांनी सगळ्या पार्टींनी आमच्या खातीर बरें काम केलें लिडरांनी आनी ह्या प्रेशरानुसार शेवटी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हे बिल इंट्रोड्यूस करपाक आमी भाग पाडले पूण मजा अशी आतां हे जे बिल हे आसा ते जावन आतां 6 म्हयने सुमार जाले जे कितें फुडें कितें एक्सपर्टायट करपाक जाय आसलें जाता तितक्या बेगीन आयजूच आतां अशी न्यूज कळयल्ली आसा की इलेक्शन आसा ते 2027 न्ही तर 2026 जावंक शकता डिसेंबराक आनी अशें तर हे आमचें गोंयचें सरकार जें आसा जे सदांच आमकां गाजर दाखयता तुमचें काम करतले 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 म्हणून आनी आमच्या आदिवासी लोकांचो सपोर्ट घेवन ह्या हेजेर खुर्चेर बसून रावता हे कासवाचे गतीन काम करून चलचें ना अजून म्हणटा आमी आमकां ग्रांटेड दवरूं नाका दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे 14 जानेवारीक आमी आझाद मैदानाचेर डेमॉन्स्ट्रेशन करतले बसतले त्याच बरोबर आमचो संपूर्ण आदिवासी जो समाज जो आसा तांकां कदाचित हे जे राजकीय जे आरक्षण जे आमी मागता मिशनाच्या मार्फत तेची गंभीरता कळूंक नासतली ती गंभीरता अशी आसा की हांगासर हे जर रिजर्वेशन जर जालें तर जायत आमच्या निवडीचो आमकां जाय तो कॅन्डिडेट एक आमदार म्हणून आमी सजेस्ट करूंक शकता आयज पर्यंत पार्टी लेवलाचेर सगळें चलताले परंतु ह्या हितून आमचे कडेन एक अधिकार येतलो समजा 4 सीट आमकां रिजर्व जर मेळटा आसत तर 4 जाणांक कोणाक आमी हें करून कोणाक आमी हें करचें मेजॉरिटीन हाडचें हें ठरोवपाचो एक वेगळो अधिकार आमकां फावो जाता तेन्ना जे कोण आमच्या आदिवासी समाजातले जेंचे जे आपले फुडलो जो कॅरियर जो आसा आमच्या लोकांक सव करपाचो आपली सेवा दिवपाचो अशी जे कोण जिज्ञासा पाळटा दवरता मनान आपूण बरो पॉलिटिशियन जातलो म्हणून ह्या रिजर्वेशनाच्या पुस्तार
जाल्यार अजून आमी परतून म्हणटा टायमार मागीर धांवून येवं नाका. हांव अमकें काम करतालो तमकें काम करतालो कळ्ळें न्ही. हांव सदांच मिशनाच्या बरोबर आसलो. कोण मिशनाच्या बरोबर आसा आनी ना हें आमकां खबर आसा. तेन्ना शेवटचो उलो असो आसा, हे जे कोण पॉलिटिकल एस्पिरंट आसा तेंच्यांनी परवा 14 तारखेर आझाद मैदानाचेर आपलो सहभाग दाखोवचो. हय, आमकां मिशनाच्या पुस्कार फुडें वचपाक जाय, पॉलिटिकल आमचें कॅरियर करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी प्लीज तुमचे जे कोण सपोर्टर आसा, जेडपी आसूं ते पंच आसूं सरपंच आसूं, जेंचे कोण हें आसा स्वप्न आसा आपूण आमदार बी जातलो म्हणून, तुमच्या सगळ्या सपोर्टरांक घेवन ते दिसा हांगासर या, दाखया तुमचे कडेन कितको फोर्स आसा तो आमकां. आनी सरकाराकूय कळो दी तेंचे कडेन इतको फोर्स आसा म्हणून. मागणी मागता अशे आमचे जे कोण लोक आसा तेंच्यांनी ते दिसा आमकां हांगासर मिशनाक पाठिंबो दिवचो. आनी सरकारा कडेन मागता परतून ही तुमची कांसवाची जी गती आसा पळय काय न्ही, आमचेर हें करपाची, उपकार करपाची, ती मातशी वाडया मातशी, कळ्ळें. आनी जाता तितके बेगीन, कारण आमचे जे कोण एक्सपर्ट आसा ते सांगता हो जो एक्सरसाइज जर आसा तो आसा ताका 8 दीस सुद्दां लागपाक ना. जालें एकदां हें जालें ते ऑर्डर काडली ती जाल्यार हो एक्सरसाइज आसा तो 8 दिसां भितर पूर्ण करूंक शकता. खंयचे मतदारसंघ आमकां मेळूंक शकतले हें आसा. हां, साहजिकच कदाचित सरकार भियेता आसतलें. कितें म्हणून आतां जे कोण आमदार तेंचे आसा तेंचे सीट वयतले आनी कितें म्हणून कळ्ळें न्ही. म्हणून तांकां खूश दवरपा खातीर ना तुजें कांय जावतना रे, तुजो सीट हें उरतलो, कितें उरतलो, सेफ उरतलो. हें तांकां मनोवपा खातीर जर तुमी हो जर टायम आमचो पिड्ड्यार जर करता आसत आनी झप करून जर हें जर जालें, कितें कोड ऑफ कंडक्ट जर लागलो, आमी मेले आमी. हें लक्षांत धरा. हे सगळें म्हज्या समजता आदिवासी बांधवांक सांगता हांव, मारली मागीर आमची. म्हणून इतक्यान मागता की सगळ्यांनी हेची नोंद घेवची, सरकारानूय घेवची, बीजेपी पार्टीनूय घेवची आनी आमकां बेगीनच्या बेगीन जे तुमी एश्युरन्स दिल्लें आसात तें परिपूर्ण करचें इतकें मागतात. देव बरें करूं. That is the reason why we are sitting for the strike on Azad Maidan. Okay. Thank you. Specific calling. Political reservation. विषय असो आमकां जाय पॉलिटिकल रिजर्वेशन.